हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आम्ही हाय बरी. बाप बन्ना बारा जोर येयलो आहा तेका. सो राती बी बरो एक्सायटेड आसलो स्कॉला वचपाक 9:30. सो 10 म्हळ्यार तेका हांव न्हिदायता. सो 10 म्हळ्यार न्हिदलो चेडो. बरो एक्सायटमेंटान न्हिदलो. आयज स्कॉला वयता भुरगीं फ्रेंड्सां मेळटलो. फ्रेंडां नांवां बी सांगिल्लें म्हाका. सकाळी उठ म्हळ्यार जोराक 5 उठून रडो लागलो. जोरां भाजता. मागीर माथ्यार स्वर्ग आयलो आनी शरब घायली, क्रोसीन घायली जोर देंवपाक. सो अजुनूय आहा तेका. सो आतां जाल्यार 11. मागीर न्हिदलो तो. आतां मागीर न्हिदलो. मागीर तेका उठावंक ना. मागीर चिंतिल्लें सांजचो वतलें म्हणून. मागीर आतां आपुणू 10:30 उठलो. सो उठलो न्हू तो. तेका उठावन व्हरपा म्हूण रडटो न्हू. तेका लागून मागीर आतां आपुणू उठलो. सो सोमतो फोन मारलो, अपॉयंटमेंट घेयला. सो आतां वयताय आमी बेगीन बेगीन तेका घेवन आनी सगळीं वयताय. आनी मेळटा तुमकां सांगतो मागीर बाबागे अपडेट. उगाड जाता सारको जालें. मागीर चोयता. आयज कांय हें करूं ना. अचानक येयलें न्हू जोरू. मातशें भिरांत दिसता. तो बरो आसलोलो, कांय हें नासलोलें. रावलें बरो, न्हिदलो बरो राती. सकाळीं उठ्या अचानक जोर येयलो खूब चेड्या. सो येता आमी मागीर मेळटा. बाबा दोतोरा दाखयलो आनी वखद दिलें. जी वखद हाडूं वयता हांव जीवन रेखान. आनी बाबा तांकां स्कूटर गाडी कडेन धाडला. रडटा, आंग दुखत दिसता. चोयता मेळटा. गाय जशें खालें ना जात बरो. आनी जोर आहा सांगला दोतोरान तेका. वखद घेयली तेगेली आनी मागीर सोमतें बाजरां येयली. म्हाका चोयल्या कोट तुमकां खानातली ना कांय ना. तशें येयला भिलें जोर येयलें म्हणून. अचानक येयलें म्हणून भिरांत दिसता न्हू. सो अचानक जालें तेका. सो बाजरान येयली. च्या म्हणून कितें खातो काय म्हणून बरयता म्हणून. कांय खावंक ना आयज तेणें. म्हणजे दूदूय पिवना तो. सो तेका लागून कांय खावंक ना तेणें. आमी खायलें. आतां आमी नुस्त्याक गेले. कांय नासलो नुस्तें आनी आमी दोगांय रावले सायडीन गेले आनी आमी हाय दोगांय. जाल्यार बाबा मी फिशू हाडूंक गेला. पापा चिकन हाडूंक गेला तेगेलें. जाल्यार रावचे जोर आहा तेका. आतां डॉक्टर इसादा तुमच्या घरा कोणा जोर बी आहा, तोंडी बी आहा काय तेका व्हडल्या ती. कोणाकू कांय ना म्हण डॉक्टर. राती पण बरो आहा म्हणलें. मोदें कसो जोर येयलो सोंसोना म्हणलें. मागीर ओके मागीर गायज आमी दोतोरागे वचोन येयली. आनी न्हू बाबा वागले बोगलेकू व्हेलोलो तेगे फॅमिली डॉक्टर आमगे त्या भुरग्यांचो. सोच डॉक्टरान तेका ही वखद दिलें. हेचे हाडलें. आतां सद्या ही शरब घायलें तेका आनी हें घालूंक जाय. पूण कितें खावंक ना म्हूण हांवें सगळ्यो घालूं ना. ही फ्रिजीन दवर सांगल्या. आनी मागीर 15 मिनटां भायर काडून मागीर दी सांगलें तेका ही वखद तेगे. आनी आतां मातसो जोर देंवला. गाडयेन चेडो न्हिदलोलो. सो मातसो मागीर उठायलें तेका. आनी आयज कांय खावंक ना तेणें. आतां तेका च्या येयलो न्हू थिंगा डोसा घेयलोलो, प्लेन डोसा खावंक ना तेणें. सो तो हाडला घरा आनी तेका आतां डॅडी खोर्सान तेका आतां हांव लावपा लायता. कित्याक माकोण लाग जाताय न्हू. सो माकोण कांय खावपा वचना. तेका लागून एकूच शरब दिली तेका. 3 घालूंक जाय त्यो. 4 घालूंक जाय शरबी. एकू घायल्या. सो चोवया डॉक्टर म्हणल्यार तुमकां कोणाक कसो हें कोणाक थोंडी बोंडी आहा काय मातसो कोणाक कांय सिमटम्स ना म्हणलें. सो खबर ना कसो मोदें. पूण वायरल जाता खूंय भुरग्यांक वायरल आहा खूंय. वॉमिटींग जाता खूंय, जोर येता खूंय आनी ताळो हें जाता खूंय. सो खूब भुरग्यांक वायरल आहा खूंय. सो तें रिसेप्शन जाता बघ भिनाक खंय ते तोंडाकूय चोयलें अडकल्या भियोन तोंड जालें म्हणून. आनी भिनाक म्हणून जाल्यार वायरल जाला भुरग्यांक. सो टेंशन घेयनाका कांय जावपा ना बाबा. आनी बाब रडटा सारको दुख्खानी रडटा. आंग दुखोता, पांय दुखोता म्हणटा. आमकां जोर येयत जाल्यार आमकां कशें जाता तें आमकां खबर आहा. ते भुरग्याक सांगो कोण आहा न्हू. सो ते रडटा थंयसर म्हाका रडो येवपा लागलें. सो ते म्हणून नाका भिनाका कांय जावपा ना तुगे चेड्या काय म्हणून लागलें. बाब बरो जातो म्हणून लागलें. सो आतां घरा पावता म्हणल्यार देवा कृपेन बाब बरो आहा. जोर देंवलो तेगेलो. आनी वखदां दिली. वखद दिता विदीन अ डे जातो तो. कित्याक म्हाका डॉक्टराचेर विस्वास आसा. कित्याक एवरी टायम तेका दोतोरागेर व्हेलो न्हू त्या. सो एवरी टायम तेगे दोतोरागेर दाखयलो न्हू रोखडी वखदां बऱ्या पडटा तेका. सो तेका येना.
सो चोया कशें जाता तुमचे तर आयज मोस्टली व्लॉग बी येवपाना हाल्यां घालतले ओके. आयज मंडे हो ट्युजडे येतो तुमकां ब्लॉग. आमी नुस्तें हाडल्या गेले नुस्तें थिंगा आमी ते एक वर्ची पोटा बाजार आहा म्हणून